Dean of Goa Medical College, Director of Health Services, Fire and Services हे सगळे हाजर आशिल्ले. सगळे केल्या उपरांत सगळ्यां रिपोर्ट घेवपाचें थारला. तो रिपोर्ट जो आसा ऑलरेडी तेंच्यांनी दिला. ॲट प्रेजेंट गोवा मेडिकल कॉलेजींत 13 लोक एडमीट आसा, 11 लोक एडमीट आसा आनी 8 लोक हे आजिलो हॉस्पिटलांत एडमीट आसा. 11 पैकी गोवा मेडिकल कॉलेजींतले 5 जण हे इंक्युबेटराचेर आसा, थोडेशे सिरियस आसा, बाकीचे सेटल जाल्ले आसा. गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आजिलो हॉस्पिटल बाकीच्या सगळ्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बिचोले हांगासल्या सगळ्या पेशंटांक डिस्चार्ज दिले. दोनूय कडेन आमचे वन ऑफ द बेस्ट डॉक्टर्स तांकां ट्रीट करतात आनी तांकां बऱ्यांतली बरी ट्रिटमेंट जी आसा गोवा मेडिकल कॉलेजींत दितात. ह्या इन्सिडंटाची पुराय इन्क्वायरी करपा खातीर मॅजिस्ट्रेट कमिटी, फॅक्ट फायंडींग कमिटी, संदीप जॅकी सेक्रेटरी रेव्हेन्यू हाज्या सकयल आमी आमचे संदीप जॅकी कमिटी चेअर करता. श्रीमती वर्षा शर्मा DG रेंज मेंबर हाजी मेंबर आसा. परिमल अभिषेक डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट हाजो एक मेंबर आसा आनी त्रिकम सिंग वर्मा SP साउथ ह्या कमिटीचो मेंबर आसा. ते फॅक्ट फायंडींग थंयसर वतले, वेगवेगळ्या लोकांचे बी रिएक्शन्स घेतले. आमच्या SP, DYSP, PI आनी डेप्युटी कलेक्टर्स ह्या सगळ्यां कडेन चवकशी करून बाकीचे सगळे रिपोर्ट्स जे आसा ते सगळे रिपोर्ट्स घेवन फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट्स फाल्यां पर्यंत दितले. टायम बीन SP नॉर्थ हॅज ट्रान्सफर्ड, कलेक्टर ट्रान्सफर, DYSP ट्रान्सफर, PI बिचोली ट्रान्सफर. इतक्या जणांचो ट्रान्सफर इमिडिएट ऑर्डर्स काडलेले आसा आनी खंयसरूच इन्क्वायरी बारा इन्क्वायरी फेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. तितक्या लोकांची ट्रान्सफरींग आतांच काडलेले आसा. इवन दो द डेप्युटी कलेक्टर बिचोली हॅज ट्रान्सफर. ओके, रिपोर्ट येयला, फेर रिपोर्ट आयल्या उपरांत बाकीच्या सगळ्यां कडल्यान म्हणजे तांच्या कडल्यानूय तेंचो फॅक्च्युअल रिपोर्ट्स मागला. SP नॉर्थ, कलेक्टर्स, डेप्युटी कलेक्टर्स आनी PI तांचे रिपोर्ट्स जे आसा पळय कितें जालें, इन्क्लुडींग द फायर एंड सेफ्टी एमर्जन्सीज. थंयसर आमची एमर्जन्सी सर्विसीस कितें आशिल्लो हाजोय रिपोर्ट मागलो. नो डावट एमर्जन्सी सर्विसीस ते आशिल्ल्यो. एम्बुलन्सीस पयले 30 ते 35 पेशंट हे एम्बुलन्सीन शिफ्ट केले. थोडे पेशंट हे CHC बिचोली आजिलो हॉस्पिटल आनी मागीर गोवा मेडिकल कॉलेजींत हॉस्पिटल केला. हांव धन्यवाद म्हणटा दोतोरांचे की सिंगल हँडेड CHC बिचोलीचेर जर तेणी काम केलें. हांव बिचोलीच्या CHC 5 वरांचेर पाविल्लो तर बाकीच्या सगळ्या पेशंटांक बऱ्या पद्दतीन काळजी घेताले. आजिलो हॉस्पिटलांनी एमर्जन्सी डॉक्टर्स सगळे हे टायमार आयले. हांव बिचोली हॉस्पिटलांतल्यान आजिलो हॉस्पिटलांत 6:30 पर्यंत पावलो. ताजे उपरांत पळयलें की राजेश नायक आनी बाकीचे सगळे डॉक्टर्स हे बी टायम टू टायम सगळे सिनियर कन्सल्टंटा पासून सेपरेट ICU एस्टाब्लीश करून सगळ्या पेशंटांक तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीची ट्रिटमेंट दिली. डीन आनी इन्क्लुडींग बाकीचे सगळे डॉक्टर्स हांचे हांव खरोखरूच धन्यवाद म्हणटा. हांवें हें सगळें मागता आसतना इवॅक्युएशन रिस्पॉन्स प्लॅन तेंचो कितें आशिल्लो हाजे मागला, तांची असेसमेंट कितें आशिल्ली क्रावडाच्या संदर्भांत हें सगळें मागलां आनी तांचो म्हणजे अशा पद्दतीचे रिस्पॉन्स खरें जावंक जाय पण जालें सुद्दां तेंच्यांनी कितें कितें प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय हाजी सगळ्याची डिटेल्स तांच्या कडल्यान मागला. आनी डेप्युटी कलेक्टर्स SP हेंच्यांनी टायम टू टायम सगळ्यो मिटिंग्स थंयसर घेतल्या. येवनूय बी एक बॉटलनेक आशिल्ली थंयसर जाल्यार व्हिडिओ व्हायरल जाला तो सगळ्या पळयल्या उपरांत बऱ्याच जाणांच्या लक्षान येयला आसतलें. कारण इतकीं वर्सां दर वर्सा जात्रा जाता, जात्रेक केन्ना अशा पद्दतीचो इन्सिडंट केन्ना जावंक ना. म्हणजे ह्या इन्सिडंटाच्या फाटल्यान कोण आसा आनी कोणी अशा पद्दतीची सपोज जरी हांव म्हणना कळत नकळत जर कोणा कडल्यान सुद्दां चूक जाला आसत जाल्यारूय बी म्हणजे तांकांय पनीश जावपाची गरज आसा. देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष हांव गेल्लो तेन्ना तांकां हांव मेळ्ळें, तेंच्याय कडेन डिस्कस केला हांवें आनी तांच्यांनी कांय गोश्टी कॅमेराचेरूय सांगल्या. कॅमेराचेर आसा. शेवटी जात्रा ही सगळ्यांची आसता, जशी दोनांची तशी लोकांची भावीक थंयसर येता तेचे सगळ्यांनी शिस्तीचें पालन करप गरजेचें आसा. आमी जो रोप म्हणटा म्हणजे काही जाणांनी मेन्शन केलो तो रोप पुलीस हातांत घेवन आशिल्लो. रोप कोणाच्याच पांयार अडकूंक ना हांवें इन्क्वायरी केल्या उपरांत. रोपाच्या एके सायडीच्यान सगळे धोंड येवपाचे आशिल्ले जे होंकारांतल्यान वचपाक जाय ते. काही भायल्यान येयले
दुसरे सायडींतल्यान आनी भितर वचपाक गेल्यार तेन्ना हो इन्सिडंट थंयसर जाला व्हिडिओ पळयल्या उपरांत बऱ्योचश्यो गजाली लक्षांत येता. तर फॅक्ट फायंडींग कमिटीचे रिपोर्ट आयल्या वेळार बाकीच्यांचे सगळ्या केसीचेर कोणाचेर कितें एक्शन घेवपाक जाय ती घेतले. सारको म्हणजे हे सगळे इन्क्वायरी करता आसतना सुद्दां जे स्ट्रिक्टली इन्क्वायरी हांवें करपाक लागले. ज्यांची डेथ जाली सरकाराच्या वतीन त्यांच्या कुटुंबिया खातीर कुटुंबियाच्या प्रती संवेदना आसा, आमकां दुख्ख आसा, आमी तेंच्या दुख्खात सहभागी आसा. गेल्लो मनीस काय परत येवपाक शकना. पण आज हांव 4 जाणांच्या घरा कडेन पर्सनली वचून आयलें. मन म्हाजें खिन्न जालें इन्सिडंट्स पळयल्या उपरांत. आनी एकेचो तर 10वी पास जाल्लो भुरगो आशिल्लो. एकट्याचो तर म्हणजे घरान आनी आदार कोणूच ना, तेजी फक्त आवय आसा. तिका आनी दुसरो आदारूच कोण ना म्हणटा तसो. तिसरेचो तेजी 2 भुरगीं आसा. अशा सगळ्या लोकांक मदत करपा खातीर सरकारच्या वतीन ज्यांची डेथ जाल्या ताका आमी 10 lakhs रुपीज दिवपाचें जाहीर करपाचें सगळे जाणां 10 lakhs रुपीज करतले. आनी जे क्रिटिकल एडमीट उरले ऑन द हॉस्पिटल बेसीस रिपोर्ट अशा लोकांकूय बी आमी 1 लाख रुपया दितले. तांकां मेजर इंजरीज जाल्या तितक्यांक हे दाखोवचे करतले. हांव जाल्ल्या दुर्घटनेच्या बद्दल दुख्ख व्यक्त करता. अशी दुर्घटना परत जावची न्ही म्हणून सरकारा कडल्यान वेळचे वेळी काळजी हेज्याय फुडें स्ट्रिक्टली काळजी घेतले. त्या खातीर आयची फेर इन्क्वायरी करपा खातीर हांवें ऑलरेडी कमिटीक अपॉयंट केले. तुजो रिपोर्टूय दिता तो तुका बेगीन येतलो. हांव जाल्ले परत एकदां म्हणजे स्वातंत्र्य निमित्तान जाल्ली दुर्घटना ही अत्यंत वायट दुर्घटना. सगळ्यांनी जर शिस्तीचें पालन केलें जाल्यार घडी कदाचित अशी दुर्घटना जावची नाशिल्ली अशें दिसता. बट अशें जावचें न्ही म्हणून सरकाराच्या वतीन फुडें फुडें सगळे प्रयत्न करता. They have started their work. They'll go on site now. So you have already been on this site. तुम्ही लोकांना सकाळसान तुम्ही भोंवत आसा. तुमकां कितें सांगला आसता लायक तेंची बिकॉज तुम्ही हॉस्पिटल म्हणनाका ते सायटीन म्हणनाका सगळ्याक सकाळसान भोंवत आसा तुमी. वेगवेगळ्या लोकांची रिएक्शन आयकल्या उपरांत म्हणजे वतात जाल्यार वेगवेगळ्यो गजाली आयकूंक येता. बट प्रॅक्टिकली जेन्ना एखादो फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट आयल्या उपरांत तेजेर ब्लॉक लिवकेशन. सो एका सायडीन म्हणटा 2 ग्रुपां मदीं खंय तरी झगडी जाले तितून इन्व्हेस्टिगेट करता. आमी सगळे व्हिडियोज आनी लोकांचे रिएक्शन्स घेवन म्हणून म्हटलं हांवें पुलीस पुराय व्हेरिफिकेशन्स करतले आनी व्हिडियोचेर असलेल्या लोकांक आफूनय हाडून कित्याक इन्सिडंट जालो ताजी इन्क्वायरी करतले. आमी ऑलरेडी जाल्लेल्या स्टॅम्पेड हाज्या अगेन्स्ट फॉर द अननोन पर्सन्स कंप्लेन रजिस्टर्ड केल्या अगेन्स्ट दॅट अननोन पर्सन्स. कारण सो डेथ जावप दीस इज अ मेजर इन्सिडंट इन द स्टेट. त्या खातीर हेजेर FIR फायल केल्ली आसा. इन्सिडंट्स अननोन हेजेर कोणी केली हेजेर रजिस्टर्ड जाले आनी ताजेर म्हणजे त्या खातीर सोदप हें सुरू आसा. जरी क्रावड व्हडलो आसलो जाल्यार इनिशिएट खंयच्यान जालो हाज्या खातीर इन्क्वायरी डिटेलान जातली. सध्या विक्टिमाची कितें स्टेटस जे हॉस्पिटलान आसात इंजर्ड आसा ते इंजर्ड आशिल्ल्या पैकी एकटो मातसो सिरियस आसा. अदरवायज रेस्ट ऑल आर द सेटल्स. म्हाका दिसता म्हणजे क्रावडेड प्लेसीसचेर लोकांनी बी थोडेशे धाकल्या भुरग्यांक आसतले किंवा मेजर गर्दी जी आसा ती सहसा करची न्ही इतकें जावं आव्हान करूं. टोटल कितले इंजर्ड आसा? मेजर इंजरी जी असली ती जवळपास 28 लोकांक सुद्दां. ओके. बाकी मायनर इंजरी 50 लोकांक तांकां तेंच्या ट्रिटमेंट करून जालेली.